गांवटन कोवळ्या नियर सरस्वती हायस्कुला कडेन कितलीं वर्सां जालीं हें कुटुंब हांगा आसा, तातूंत म्हाजें बुबू रॉड्रिगीस लेवली आनी राजा हो भुरगो तेजो ब्लायंड आसा. सो तेणी म्हाका कॉल केलो की काका की आमच्या घरान चोरी जाल्या, आमी 8 दीस पंचवाडी आशिल्लीं. सो इमेजिएट हांव हांगा आयलो. हांगा आयले नंतर हें पळयलें जाल्यार म्हाका खूब वायट दिसलें, हें गरीब कुटुंब. आनी जेन्ना हांवें तेका विचारलें हें खंयच्यान जालें, जाल्यार फाटल्यान तर पळयत जाल्यार तेंचे एक पत्र काडून मनीस भितर देंवल्लो आसा आनी हो बारीक मनीसूच टॉयलेटीन सगळीं हळशीक केल्या. सो हांवें PSI रेशमी हेणें पंचनामा केल्लो आसा, त्याच बरोबर नवो आज जॉयन जाला मडकयकार PI, ताचे कडेन हांवें फोनार संपर्क साधला की बेगींतले बेगीन अशी शाणीस जावची. आनी PI म्हाका सांगला तूं कांयच चिंता करनाका, आमी बेगींतले बेगीन ही चोरी धरपाचो प्रयत्न करता. पूण लेवलीक जो डावट आसा तो ह्या गांवान सगळे लोकांक डावट आसा. जशें तेणें म्हटलें की ते येवन हांगा रावता, ते जेन्ना हांगा येवन रावता तेन्नाच कितें ना जाल्यार कितें हांगा घडटा, नाल्यार हांगा ह्या गांवान तशें कांयच घडना. सो म्हाजो पुलिसांक रिक्वेस्ट, पुलिसान हेचे पयलीं तेंचे कडेन खूब फाटी कंप्लेन केल्ली आसा, तेंकां खूब फाटी अरेस्ट केल्या. मडकय एकदां चोरी जाल्ली, ते चोरयेकूय तेंकां व्हेल्या. तेज्या नंतर मनमोहन सिंग रेजिडेंसी पेरीगॉल थंय सायकली चल्ल्यो, तेणें हेच भुरगे आशिल्ले. हांगा सुशांत कपलेश्वरकार आसा, तेन्ना तेज्योय सायकली ह्याच भुरग्यांनी व्हेल्ल्यो. आनी हे भुरगे 4-5 दीस हांगा आसा, आनी आतां तें डायरेक्ट तेंच्या घरा गेल्लें हे लेवली. सो तेंच्या घरा वचून तेणें सांगलें की तेंचेरूच डावट आसा आनी तेच म्हणून. सो थंय वतकीर ते दोनूय भुरगे ना सद्या. सो पुलिसान जाल्यार आमी तेंकां ट्रेस करता आनी आमी इन्क्वायरी करता. हांव लेवली कॉमेस कोळ्या रावता, म्हाका काजार करून पंचवाडी दिला. आमी मुगे हो भाव आग्नेलो गमेस ब्लायंड आनी ती मुगे मामी रुजाऱ्या रॉड्रिगीस आमी पंचवाडी गेलोली आमगे कोण एक्सपायर जालें म्हणोन. तेन्ना 8 दीस जाले गेल्या. सो आमी एज जाल्या घरा, आमगे चोरी जालो फाटल्यांच्यान देरांच्यान कोण फोडून येयलो भितर, सगळें हें केलें, हें आलमार बी फोडल्या आनी मुगे चेन पयशे बीन नाय जाल्या आनी सगळें मेस जालो आसलोलें घरा. फुडले देर पळोवन लॉक आसलोले, फाटले देर ओपन करून हें केलां, वयल्यान कोण येयला ओपन. जें तुमचें कितें सामान व्हेला तितून तुमकां टोटल कितलो लॉस जालो आसतलो? मुगे एक 2 मोबायल ना जाले आनी चेन एक आनी 5000 अरावंड कॅश हें जालें.